2022 हांवें लेटर दिली तांकां, कित्याक ह्या स्टुडंट्सां खातीर हांगा बस जाय म्हणून अत्यंत म्हत्वाची आशिल्ली, कित्याक बस बंद आशिल्ली न्ही, त्या खातीर आमी हांगा महामंडळाक लेटर केलें. परत मागीर 2-3 फावटी फॉलोअप केलो. तेणी म्हाका फोन मारून सांगलें की आमकां पंचायतीचो ठराव जाय म्हणून. पंचायतीचो ठराव घेतलो, तो धाडलो. मागीर तेणी मातशें सिरियस घेतलें. तरीकच 3.5 वर्सां जालीं हांगा सुरू जायनाशिल्ली बस. आमी हर तरेचे प्रयत्न केले, म्हणजे फोनार हांव तांकां उलयतालो. पण केन्ना जालें, जेन्ना फोंडा बाय इलेक्शन आशिल्लीं न्ही, तेन्ना CM आयलो, सरकार आपल्या द्वारी हो इव्हेंट घेवन आयलो. हो इव्हेंट हांवें संदी साधली आनी हांव थंय गेलो. आनी आमची आरोग्य केंद्र आसा आनी आमची कदंबा हेचें हांवें तांचे फुड्यान दवरलें. तांणी सही मारल्यो दोनाचेर आनी मागीर हो मुवमेंट एकदम नेटान सुरू जालो. आनी तेन्ना कितें जालें, मागीर अशें दिसलें की जेन्ना उद्घाटन आशिल्लें न्ही, तेन्ना म्हाका सांगूं ना. जेन्ना म्हाका एक्चुली लेटरा म्हाका फोन येवपाक जाय आशिल्लो, म्हाका सांगूं ना. पूण गेली 3-4 वर्सां जालीं बस बंद आशिल्ली. सो पॉलिटिशियनांनी हो करपाक जायनाशिल्ली स्टार्ट ही ना. आतां तेणेंच हो आमचो आमदार सुभाष शिरोडकार आसा न्ही, ताका थंय उद्घाटन हाडलो आनी ताका उद्घाटन केलें. तेजो कांयच भितर हात ना. सरळ सांगता हांव, आरोप करिना. हो सत्य परिस्थिती हांव तुमचे फुड्यान दवरता. सो बस सुरू करपाक तुजो आनी ते कोडली सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळाचो मोठो वांटो आसा. हय, तेणी 2024 लेटर केलें, हांवें 2022 केलें. पूण श्रेय घेतलें कोणीच भलत्यांनी श्रेय घेतलें. आमचे सादें पेपरार नांव सुद्दां येवना. हांव नांवाचो म्हणना, लोकांची सेवा जाली आनी कदंबा महामंडळाचे हांव खऱ्या मना पासून सामके धन्यवाद म्हणटा. देव बरें करूं. कदंबा बस सुरू जाल्ली आसा. सो तुमी पयलींसून 1.5 वर्स जाले डिमांड करताले. सो कशें दिसता तुमकां? आमी 1 ऑक्टोबर 2024 लेटरां हांगा आमच्या उल्हास कुयेकार आनी सुभाष शिरोडकार आनी KTC सगळ्या लेटरां केली. बस चालू जावची, भुरग्यांक त्रास जाता. सकाळीं फुडें बस एक आसली ती बंद जाली. सकाळीं 5:45 हांगच्यान सुट्टाली, सारकी कॉलेजी टायमार पावताली. ती आतां बंद जाली म्हणून आमी लेटर केली. तेजी दखल घेतली. आतां चालू केली. आतां दखल घेवन ती आतां चालू केली. पूण तुमी स्वागत करपाक तुमी दिसना खंयच. स्वागताक आमकां कोणी सांगूंकूच ना. सो KTC मंडळान कांय सांगूना ना तुमकां? ना, ती म्हणा मंडळा सांगना, ते भलतेच लोक येवन हांगा बावटे दाखोवन गेले. सो बरें दिसलें, मनाक बरें दिसलें. आमकां एक सांगलें मातशें इन्फॉर्म करपाचें आसा. तुमी गेले 1.5 वर्स तुमी फॉलोअप करीत आशिल्ले, मिटिंगेक येत आशिल्ले. मिटिंगेक हेका वताले, कोणा सांगताले करताले, पूण आमचें जावं ना. आतां त्या टायमार आमकां जाय त्या टायमार बस चालू जाली. बरें दिसता आतां. बस चालू जालें तें बरें जालें. कोडले टू पणजे जी सकाळची 6:30 सुटपाची बस कदंबा बस आसा, ती गेल्या 2-2.5 वर्सां पासून बंद आशिल्ली. ताका लागून ह्या भुरग्यांचो खूब प्रॉब्लेम जातालो. जे भुरगे फोंडा, पणजे किंवा मडगांव शिकपाक वयताले तांचे खूब प्रॉब्लेम जातालो. आनी ताका लागून पेरंट्सांक तांकां सकाळी फुडें हाडून फोंडा किंवा उदगत तिस्कार व्हरोन मोटरसायकलीन किंवा कारीन व्हरोन पावचें पडटालें. सो 2024 सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ कोडली तिस्क हेंच्यांनी जे कदंबा महामंडळ आसा ताका आनी ते जे चेअरमॅनाक, त्या शिवाय बाकीच्या जे आमदार मंत्री आसा तांकां लेटरी केल्ली की ही बस बेगीच्या बेगीन सुरू करची आनी ह्या भुरग्यांक पेरंट्सांक दिलासो दिवचो. पूण कांयच जालें ना. 2022 जे कोनशे निरंकाल हांगसरले एक शेतकरी तशेंच एक समाजसेवक म्हणून वावुरपी हेमंत सामंत आसा, तेणी 2022 कदंबा कडेन मागणी केल्ली की सकाळचे जे हे ग्रामीण भागांतले भुरगे शिकपाक वयता तांकां स्पेशल कदंबा बस दिवची म्हणून मागणी केल्ली. पूण गेली 2-2.5 वर्सां हो पाठपुरवठो करीत आशिल्ले आनी ताका लागून आतां कांय दिसां पयलीं ही कदंबा बस सुरू जाल्ली आसा. पूण अत्यंत दुर्दैव म्हणजे जे फॉलोअप करताले कोडली ती सार्वजनीक मंडळ, त्या शिवाय हेमंत सामंत हांकां ही बस सुरू करतले म्हणून सांगपाक जे ऑफिसर आसा तांकां वेळ मेळ्ळो ना. पूण राजकारण्याक हें सांगपाक तांकां वेळ मेळ्ळो काय असो प्रश्न आतां स्थानीक लोक व्यक्त करीत आसा. कारण गेली 2-2.5 वर्सां कदंबा बस बंद पडलेली, ती सुरू करपाक राजकारण्याक वेळ मेळ्ळो ना काय एका फोनार हे राजकारण्याच्या एका फोनार
कदंबा बस सुरू जावपाक शकताली, पूण तांकां वेळ मेळना काय हो प्रश्न आतां स्थानीक लोक उपस्थित करीत आसा. सध्या ही कदंबा बस सुरू जाल्ले कारणान विद्यार्थ्यांचे बरे जे त्रास आशिल्ले ते पयस जाल्ले आसा आनी ताका लागून पेरंट्सूय आनी विद्यार्थी सद्याक खूश आसा. द वॉयस खातीर फोंडेच्यान स्वप्नेश च्यारी. The Voice for Coin.